येस. नमस्कार. आयज झेडपी इलेक्शन्स आनी वोटींग चालू आसा. आमी हळदण्यान आसा आनी जशें आमी पळयतात भारतीय जनता पक्षाचेर विश्वास दवरून भरपूर जे वोटर्स आहात ते भायर सरलेले आहा वोटींग करपा खातीर. मेन एक पॉझिटिव्ह वायब म्हणजे कितें सेंट्रलाक गव्हर्मेंट BJPचो आहा, गोंयान गव्हर्मेंट BJPचो आहा आनी नरेंद्र मोदी आनी प्रमोद सावंताच्या मार्गदर्शना खाला आनी जे पळय भारतीय जनता पक्षान डेव्हलपमेंट वर्क्स केल्ले आसात ते जॉबान आसूं जावं वचत थंयसर नवे नवे कितें दिसूंक लागता जे लोकांच्या फायद्या खातीर ज्यो गजाली घडोवन येतात तेजो हो एक पुरावो आसा. तेका लागून भरपूरशे वोटर्स आहा ते भायर सरलेले आसा वोटींग करपा खातीर. सांगपाक आनी एक उमेद भोगता की आमचो जो कॅन्डिडेट आसा भारतीय जनता पक्षाचो सुभाषभाई मोरजकार, टायम स्पॅम कमी आसलो पूण तो टायम कमी आसून सुद्दां भाई प्रत्येका मेरेन पावपाक तेणेन ट्राय केली. ज्या ज्या जाग्यांचेर तो पावोंक ना थंयसर मिटिंग्स आमी अवेलेबल केल्यो. मिटिंगेच्या थ्रू सगळ्यांक लागीं हाडून भाईचो जो प्रचार आहा तो आमी मुखार व्हेलो. आनी भाईचो एक पॉझिटिव्ह पॉयंट कितें आलो, भाई खूब कश्टांनी वयर सरलेलो आहा. ते कश्ट पयल्ले आहा लोकांनी आनी लोकांचो एक फ्रेंडली एटायर आहा तेजे कडेन. कारण आमी जेन्ना आल्दोना भोंवताले तेन्ना भाईक आफोवन व्हरताले, अरे तूं अमूक मरे तें हॉटेल तुमचें न्हू. सो हो एक बरो एक फीडबॅक आसलो. आनी जेन्ना आमचो एक्स MLA ग्लेन सोसायटीकलो सर हेणीनूय भरपूर परिश्रम घेतला. आतां म्हाका दिसता आयज जेन्ना आमी हें इलेक्शन चलतना बाकीचे कोण आहात पळय ते आमी पळयले ना, बट आमच्या पार्टीचो एक्स MLA ग्लेन सोसायटीकलो प्रत्येक बुथार वचोन प्रत्येक कार्यकर्त्यांक मेळोन बाबा कोण वोटर्स सरला, भायर सरला वो ना सरोंक तांकां भायर काडा कारण वोटींग जावप गरजेचें आसा असो म्हाका दिसता खंयचोच म्हाका दिसता पार्टीचो मेंबर भोंवोन पळयना आसतलो. आनी एक सांगपाक आत्तां आमच्या कॅन्डिडेटान नमूद केलें की अमक्या बुथाचेर एक मनीस उबो रावन सांगता की तुमी अमक्या काँग्रेसीकूच वोट मारात. हो पुरेपूर खंय तरी तेंच्या मनान भंय निर्माण जाल्लो आसा. म्हणून खंय तरी एकदां आपली जी इमेज आहा ती प्रत्येका फुडल्यान हाडून आपूण अमूक म्हणून त्या जोराचेर तो दाखोवंक सोदता की ते वोटींग करतले ते तो सांगता म्हणून. बट तशें ना. आतांचो जो वोटर आहा तो खूब इंटेलिजंट जाल्लो आसा. आनी आमी पळयतात उलयतना की भारतीय जनता पक्षाचे खुबशे वायट गजाली पावोवपाचो हेतू थोड्यांच्या मनान निर्माण जाल्लो आहा. ते हांव एकूच सांगूंक सोदतां की कितलेंय तूं सरकाराक कितें कितें म्हणीत राव पूण एक टायम आसलो ज्या वेळार तूं खुद्द त्या सरकारान भितर सरपाक सोदतालो. पूण म्हाका दिसता जो पळय गालदेक तेणेन एक घास मारलेलो ते गालदेक तेजे जाय ते फावो जालें ना म्हणून तो फाटीं सरलो. म्हणून आतां इतलो तो बेजार जाल्लो आसा की खंयसरूच आमच्या हळदण्यान आतां भारतीय जनता पक्षाचे जे कार्यकर्ते आहा ते इतले बरे तरेन प्रत्येक लोकां मेरेन पावतात. एक बारीक भुतावयलो कार्यकर्तो आहा जो इतलो नमळायेन वचून लोकांक मेळोन सांगता की तुमी जे कोण बरें करता ताका वोट करा आनी ते म्हटल्यार भारतीय जनता पक्ष. सो म्हाका एक पॉझिटिव्ह वायब आसा की आमच्या हळदण्यान भाई सुभाष मोरजकार हे ZP सीट जिखतलो आनी तेज्या सिंप्लिसिटीच्या बेसिसाचेर आनी जो तेजे एक इमेज आसा तेज्या बेसिसाचेर आमचो एक्स MLA आसा. एक्स MLA जेन्ना भोंवतालो तेन्ना खूब लोकांनी म्हटलें सरान नमूद केलां की जे कितें आमी केलें तें चुकीचें केलें पण हे फावट 2027 परत तूं आमकां जाय. सो हो एक पॉझिटिव्ह वायब घेवन आनी सगळे आमी फुडें सरलेले आहा. देव बरें करूं.